सांताक्रूज पोस्ट ऑफिसा लागसारच्या रस्त्यांचेर उदक आनी रेबो साचिल्ल्यान यो वच करप्यांक तशेंच येरादारी करप्यांक त्रास सोंसचे पडटात. थळावा आमदार रुदोल्फ फर्नांडीसान फक्त पयशे खावपाचें डेव्हलपमेंट केलां असो सणसणीत आरोप करीत काँग्रेसीचो फुडारी अमित पालेकारान उतरांचे फार पेटयले. पळयात. अमित बाब, तुम्ही आज हिंगा येयले पंचायती कितें कारण, कितें काय येयले तुमी पोस्ट ऑफिसान? हय, पळय, आमी एक्चुली पोस्ट ऑफिसान आयलो तेन्ना आमकां एक गजाल दिसली. हांगा हो जो एमएलए रुडोल्फ, जाका आमी गद्दार एमएलए म्हणटा, ताणें डेव्हलपमेंटाच्या नांवार जे हांगा कितें करयला आनी जे तो म्हणटा क्लेम करता आपूण कितें करता म्हणून, ते पळयत जाल्यार हो डेव्हलपमेंट दिसपाक लागला. हांगा फुटपाथ जी बांदल्या ती कशी बांदल्या, कितें बांदल्या आनी आनी ताजेर उलोवपाचें ना. पूण हांगा तूं फाटल्यान पळय, ते आतां पोस्ट ऑफिस हांगा रेबो जाला, कंप्लिटली उदक भरला. हे डेव्हलपमेंट करता आसतना हे सगळें सिस्टमॅटीक करूंक जाय आसलें. हांगा ग्रावंड आसा, हो पॉन्ड आसा, हो pond is congested, there is no exit for this pond. So हांगा जे पॉयंट उदक उरता ते कुसला, वास मारता. म्हाका काल तो खंय तरी लोकांक घेवन गेल्लो दाखोवपाक की लोक डेव्हलपमेंटाक ऑब्जेक्शन हाडटा म्हणून, कांय हांगाचे लिडर आहा ते डेव्हलपमेंटाक ऑब्जेक्शन हाडटा म्हणून. पूण ताका म्हाका एक गजाल सांगता आसा की त्याच लोकांक काल थंय घेवन गेल्लो, तांकां हांगा हाडचे आनी हें दाखोवपाचें, this is the development of Rudolf बाब. हे जी घाण आसा हांगा लोकांनी, आज तरी पावस नासतना, ही पावस नासतना आनी इमॅजीन कर पावस पडटा जाल्यार लोकांनी पोस्ट ऑफिसान किंवा थंय वचप कशें? I think खंय ना खंय तरी आतां ती बायल पळय, ती कशी वता, ती पयशी गेली, रेमान वाट काडून वता. हांव काय म्हणना, तूंच पळय ती परिस्थिती पळय. आतां ती पडली थंय. आतां पावस नासतना ही परिस्थिती जाल्यार पावस आसतना इमॅजीन कर what will be the fate and state of this. So I think it is haphazard development. पयशे खावपा खातीर जे काम चल्लां पळय, so just to show that it is being done, I am making a straight forward allegation. हें सगळें जें आसा ही खावपाची कामां, हें कांय न्ही. This is systematic development जाल्लो जाल्यार हांगा सिस्टमीन हें जावपाक कंप्लीट काम करूंक जाय आसलें. आज 4.5 वर्सांनी जर तुका जाग आयली आनी तूं जर सांगता की आपूण डेव्हलपमेंट केला म्हणून, then this is the development that Santa Cruz has seen.